सोमी मोसो गोडी कांयच म्हाका उणेना. Book of Psalm 23. The Lord is my shepherd. There's nothing I shall want. Somi moso godi. Somi moso godi. Kains maka unena sela. O godi. O somi. O cheta dev. एवेळार आमचे मदे आजीर आसा. आवय बापायचे आजीरपण भुरग्यांक संतोश हाडटा. कुसव्यान भुरगे संभवले जायत्या वर्सांनी आवय कितलो संतोष भोगता. भुरग्याचे आजीरपण कुसव्यान कुशालकाय हाडटा. त्यावून देवाची आजीरपण कितलो संतोष कुशालकाय आनंद उल्हासानय आमी भरूंक फावो. ओ तो सुमी, ओ तो धनी, ओ तो जीवदी. Moso godi kais maka unena. Somi moso godi kais maka unena. Somi moso godi kais maka unena. Somi moso godi kais maka unena. Kais maka unena. Somi moso godi. Somi moso godi kais maka unena. Somi moso godi. Somi moso godi kais maka unena. Kais maka unena. Suosuru meldatu Somi maka visodita Sidonito alutgatu Somi maka abun warna. Moso godi kais maka unena. Somi
कांयच म्हाका उरलेना सोमी म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना कांयच म्हाका उरलेना हालेलुया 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 निराशीपणाची निष्ठुरपणाची देवसराची संसाराची सगळे काढण्याची जय करून तुम्ही जे सांगता कसं आहे पिढीची जय करून डायबिटीज कॅन्सर ब्रेन ट्यूमर एवढ्या आत्मस्थित सगळ्या केसाची जय करून दुनियाच्या दुनिया तू एवढ्या या मनुष्यकुळाच्या सांगता कसं आहे देखील कार का दुनिया महिमा तुका नव्यान वाटाय देखील आर का गवळी बाबतान कांयच म्हाका उरलेना कांयच म्हाका उरलेना व्हडल्यान सोमी म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी हांव ती ताची शिडी कांयच म्हाका उरलेना सोमी म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना कांयच म्हाका उरलेना कांयच उरलें जावंक दिवचो ना सोमी म्हजो गवळी हांव खाला पडटना कांयच म्हाका उरलेना म्हज्या जिवाक नव्यान सोमी सदांच गोठाय दिता सारक्या नीट वाटांनी सोमी म्हाका चलोवन व्हरता म्हज्या जिवाक नव्यान म्हज्या जिवाक नव्यान सोमी सदां गोठाय दिता सोमी सदांच गोठाय दिता सारक्या नीट वाटांनी सारक्या नीट वाटांनी सोमी म्हाका चलोवन व्हरता सोमी म्हाका चलोवन व्हरता सोमी म्हजो गवळी सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना कांयच म्हाका उरलेना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका
सगळे तुझे बरेपण करी वेळा तुझ्या आशीर्वाद करी दुनिया सगळे भुरग्यांक ती तरणाट्यांक ती बायलांक ती दुनिया गावान आसा ते काळोखा करी नेनरपणा खातीर वेळा निराशीपणा जोगडी Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबडीनो सुमार 2 वर्सां कोरोना म्हणून हो संवसार सगळो आलयलो आनी कितलींच आमची भाव भयणी मोगाची इश्ट शेजारी गोरची ना आसली पूण इतली भिरांतूय हाडून जाय जाणां भिरांतीन मेली चडशीं थोडी भिरांतीन मेली पावडीनो खरें म्हणल्यार कोवीड ही पिडा तेजेन आनी जायत्यो पिड्या आसात दुसरी दुयेंसां आसात सोऱ्याची एक आनी व्हडली पिडा संवसारान सोऱ्याची एक व्हडली पूण केन्ना सरकार ताची उलयता केन्ना उलयना सोरो पिवन कितले दूरसा बायलो तरणाटे भुरगे मरतात केन्ना तुमी आयकलां सोरो पिवन तुमगे मेल्यात अशें म्हणून पेपरार येयल्लें आयकलां तुमी ना टीव्हीचेर येयलें पळयलां ना की सरकाराक कितें मेळटा पयशे मेळटात ताका लागून सरकार उलयना पावडी न्हू एक्सिडेंट जावन कितले मरतात ह्या वर्सा एक्सिडेंट जावन मेले व्हडली खबरो येनात जावं ते एक्सिडेंट ते जायना जावपाक व्हडले मेजर घेयनात बेश्टे पुश्टर पावडी न्हू आयज हांव नियाळ करूंक सोदतां आनीक भाशेन जायतो लोक मरतात संवसारांत सुमार वर्साक आमच्या भारतांत सुमार 1.5 लाख मरता फकत एकूच करून ते म्हळ्यार आत्मघात करून म्हळ्यार सुसायड करून गोड घेवन बायल उडकी मारून उदक पिवन रेटॉल पिवन पेट्रोल पिवन डेटॉल पिवन संवसाराक एका वर्साक सुमार 8 लाख लोक मरता कितें करून कितें सुसायड करून गोळ घेतात बायल उडकी मारतात डेटॉल पेट्रोल पिवन मरतात कितलो लोक 8 लाख वर्साक 2 वर्सां कितलो जालो आनी 3 वर्सां कितलो जालो आनी 4 वर्सां कितलो जालो इतलो लोक मरता कित्याक हो लोक मरता कित्याक हे लोक सुसायड करतात तातूंत जाय जाण आसात तरणाटे आसात बायलो आसात तरणाटी चेडवां आसात दादले बी आसात पळोवपाक गेल्यार चडशे दादले चड मरतात बायलांहून चडशे दादले मरतात आनी तरणाट्याचो आंकडो बी जायतो फूल ते कळे देवाच्या मळ्यांतले पूण फुलांक पावनासतना कितें जालें बावले ते म्हळ्यार हे आत्मघात करून अशें आत्मघात सुसायड करूंक सोदतल्यांक देवाक निवारो म्हूण दोनयाच्या पांयांत शी दवरून म्हणया हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया. कितें घडटा जिवितान? निराशेपण येता. कितें येता? निराशेपण येता. कित्याक निराशेपण येता? म्हाका जाय आसली त्या चुडा कडेन काजार जावं, म्हाका जाय आसलें ते चेड्या कडेन काजार जावं, पूण म्हाका मेळ्ळें ना, देखून निराशेपण. म्हाका ती सर्वीस जाय आसली पूण सर्वीस मेळोंक ना. घरान कितें पयशांचो आदार जाय आसलो पूण घरान पयसो ना. आनी सगळें फ्रस्ट्रेशन हाडटा, निराशेपण हाडटा. आनी हें निराशेपण कित्याक येता जाणा? चडशे लोकांचे जे मनीस देवाक मानिनात, जे मनीस देवाचें उतर वाचिनात, संस्कारांनी वांटो घेनात, तेंची पर्सनल प्रेयर आनी तेंच्या घरान मागणें ना, ह्या मनशाच्या जिवितान हें चडशें एकसूरपण येता. कितें येता? आनी एकसूरपण येता आनी तूं सांडलेलो जाता. आनी मागीर तुका वाट मेळना. सगळें काबार. सगळें म्हज्या जिवितांतलें काबार जाल्यार हांव कित्याक म्हूण जिवूं? आनी एक दिसाक अशी घडणी घडली. दोग मोग कोडणारां ती मोगान आसली. ती मोगान आसली खरी, पूण खरो मोग फोट मोगता हांव नको. दोगांयच्या आवय बापायक ती काजार जाल्ली नाका आसली. चेडवाच्या आवयक बापायक नाका आसली, ह्या चेड्या कडेन काजार जाल्ली. आनी चेड्याचे आवय बापायक नाका आसली, त्या चेडवाक काजार करून सून कशी हाडलेली. म्हणटकूच दोगांयची प्रॉब्लेम. आनी ताणें सिद्ध करून दाखयलें आमी खरो मोग कोत्ता, आमी खरो मोग कोत्ता. आनी दोगांयनी ट्रेन येताली, ट्रेनीच्या ट्रॅकार दोगांय एकामेकाक वेंग मारली आनी रावली. आनी हे ट्रेनीन तांचे 12 ब्रेस्तार आनी 13 शुक्रार करून तेंचे कुडक्याचे कुडके करून उडयले. मासाचे कुडके अशे पडले. ओ मोग न्हय, ओ खरो मोग न्हय. एक देंवचाराची ताळणी आयच्या आमच्या तरणाट्यांक. कोणाची ताळणी? देंवचाराची ताळणी. खरो मोग करपी मनीस जिवितान येता तें सगळें सोसूंक तयार आसा. खरो तुमी मोग करतात मरे वसात आनी काजार जायात आनी खुशालची विजयात. म्हणटरी जायते बावडी सुसायड करून खरें मोग खरो न्हू, खोटो मोग. जायते बट कितले चेडे पिशे जावन भोंवतात. आनी एका इगोजीन आसलो हांव, आनी ते इगोजीन हांवें म्हणलें इतले तरणाटे बरोबर इतले पिशे कित्याक जाले? आनी हे सगळे तरणाट्याची खबर करूंक शिकोवंक लागलो, एक एकल्याची स्टडी करूंक लागलो. आनी मागीर म्हाका सांगलें आनी कळून आयलें हे सगळे तरणाटे एका वेळार त्या काळार आतां मातशी मदली पिराय जायत येयल्या, मोगान आसले. ते चेडवान सोडलें म्हूण हे कितें जालें? पिशे जाले, एकसूरपण जालें. आनी ते काळावयले सगळे 5 जायत बडे आमी इगोजी कडेन बी कितें जाता ती ते काळावयली सगळीं चेडवां एकठांय येतात, चेडे एकठांय येतात आनी ती मागीर ती कापस तयार जातात आनी तेंका तर मातशें डाम डाम जालें मागीर जाली ती पिशी. बाबडे न्हू, खरो मोग सगळें सोसून घेवंक तयार आसा. घरकारान कितें म्हणलें म्हूण बायलेन गोड घेवप हातून मोगूय ना आनी हातून दिवपणूय बी ना. म्हणून ताका बायलेन कितें म्हणलें म्हूण तूं वचून बायन उडी मारताय, देंवचारपण. म्हजी माय म्हाका सांगताली आमकां सदांच, केन्ना उदकान उडी मारूंक जायना, उडी मान बी मोन नाका. आमी ल्हान आसतना सांगताली
कित्याक गे माय ना बाय उडी मारून मेल जाल्यार स्वर्गात देव तुमकां जिवीत भर कितें करून लायतलो बायत उडी मारीत रावन लायतलो उडी मारीत रावन लायतलो मागीर कितले उडी मारतले तुमी जिवीत भर उडी केन्ना बायत बी उडी मार जीव दिवपाक जायना केन्ना उजो बी घान म्हणनाका आतां कित्याक माय ना तुमकां भाजीत राव पडटलें हूंय होन्नान हूंय हेम कोणान ती आमची मायची हें तिवालोची बाबडी न्हू खरो मोग सगळें सुसूंक तयार आसा खोटो मोग कांय सुसपाक तयार ना पयलीं पुस्तक तें करात खरो मोग सगळें सुसून घेवंक तयार आसा 1 Corinthians chapter 13 verse 4 page number 2078 2078 2078 पान verse 4 is said in chapter 13 verse 4 प्रीती मोग कोणाचे कितें सोसून घेवपी प्रीती मोग कोणाचे सगळें सोसून घेता जाय ते बायलो फादर या बेबद्या बरोबर न्हू हांवें कशे दीस काडले म्हूण कोण जाणा बेबदो गुंगटेक पडलो हे बेबद्या बरोबर कशे दीस काडले म्हूण हांव जाणा आवय मुगे सासूमाय राक्षीण येसर राक्षीणी जेवण लेगून दिना आहली हे बरोबर हांवें कशे दीस काडले आनी घरा बगडलो म्हूण कोण देव जाणा प्रिती मोग सगळें सोसून घेवपी कितें जिवितान वयर सकयल घडलें प्रिती मोग सगळें सुसून घेता हालेलुया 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 आनी मागीर आनी सगळ्या ताई दयाळ मोवाळ आनी सगळ्या ताई दयाळ मोवाळ कोण प्रीती मोगा प्रिती मोग मोग मागीर प्रीती मोगाक नाटकां येना पूण नाटकां येना कुसलेपण ना हांव म्हजे घरकान्नीक जळटा हांव म्हजे सासूमायक जळटा हांव म्हजे शेजाऱ्यांक जळटा आनी हांव कांय बरें करना हांव म्हाकाच निराशीपण हाडटा हांवूच एकसुरो जाता हांवूच सांडलेलो जाता हांवूच देव नासलो जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मागीर बोडाय ना गर्वूय ना भावण्णो तुजें जिवीत तर तूं कुशाल जिवंक सोदताय जाल्यार हें फ्रास्ट्रेशन म्हणटा तें उडय जिवितान केन्ना बरें घडटा केन्ना बरें घडना हिंदी भाशेन कभी खुशी कभी गम केन्ना सूख केन्ना बट हांव सदांच खुशाल आहा केन्ना हांव सदांच खुशाल आसता घरांत सगळें बरें चलता सगळें ना कभी खुशी कभी गम म्हणल्यार केन्ना बरें आसा आनी केन्ना बरें ना पूण हांव खुशाल आसा पळयत पुस्तकान असो एक मनीस मेळटा कोण सांगता ताचें नांव ताच्या जिवितांत दुखूय आयलें तो खुशाल आनी सुखूय आयलें तो खुशाल कोण तो जोब म्हणटा एक असलो मनीस ग्रेस मनीस संवसारांत सगळ्यान ग्रेस मनीस कोण जोब सगळ्यान ग्रेस मनीस आनी सगळें ताचें काबार जालें सगळें ताचें वेलें निराशीपण ताणें भोगलें ना हें कित्याक घडलें म्हूण रडोंक बसलो ना दुकांच घडोवन रावलो ना तकली धडयली ना
जेवी नासतना न्हिदी नासतना रावलो ना कित्याक ताणें देवाक अशें मागणें केलें कितें मागणें केलें तें आमी आयकुया जोब चॅप्टर 1 वर्स 21 ताजें सगळें काबार जालें तकलेचे केंस लेगून तागसले आंगाचे लेगून गेले घाये पडले गोबराची न्हिदूंक पडलो भांगाराचे प्लेटीन जेवपी भांगाराचे बेडार न्हिदपी हे ते सायडीन इतले इश्ट मित्र येताले वेताले खावंक पिवंक आतां तुजे बरोबर सुणे लेगून पळयना तुका सुणे लेगून पळयनात तूं आतां कितें एक सुरो वाट सुरो सांडलेलो कांयच तुजे बरोबर ना नथींग इज विथ यू कांयच तुजे बरोबर ना आनी सगळें पळोवन तो कितें म्हणटाय ताणें म्हणलें म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतलो जोब चॅप्टर 1 वर्स 21 पेज नंबर रामाशिराव 824 पेज नंबर 824 824 सगळे उक्ती करात कोणाला बायबल आसा उक्ती करात कमान मेवला सगळे मातशें पळयात तें देवा उतर पेज नंबर 824 824 चॅप्टर 1 वर्स 21 म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतलो हांव विंगलो आयिल्लो कसो आयिल्लो विंगलो तुमी येत आसतना भांगार घेवन आयिल्लीं भुरग्यांक घेवन आयिल्लीं घरां घेवन आयिल्लीं बाटा बेसां हाडलोलीं गाडयो हाडलोलीं मोटर हाडलोलें कितें हाडलोलें आमी कांयच ना विंगडो नागडो विंगडे आमी आयिल्लीं वय वो ना वय कोण येयलो आसा ओगी आहा थोडी येत आसतना कितें घेवन आयलीं आमी तुमच्या आवय बापूय आयले विचारात माय हांव जल्म आयिल्ल्यान कितें हाडलोलें गे आहा जाल्यार विचारात कांयच आमी हाडूंक ना बाबणी न्हू कांयच हाडूंक ना चिंतलां तुमी केन्ना हें म्हजें तें म्हजें हें बाट म्हजें तें म्हजें एका झगड तेका झगड तेका झगड एका झगड हें म्हजें नांवार केलां म्हजें नांवार कर तें म्हजें तें अरे कितें हाडलेलें आमी संवसार येता आसतना कांयच ना हांवें हें म्हजें तें हें आमचें कितें हाडटा निराशीपण कितें हाडटा निराशीपण उसके कोती कितें कोत्ता वाडयता आनी जिवीत लांब जियेवपाचें तें कितें कोत्ता मोटवें कोत्ता म्हणटा बावणो म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतलो हांव विंगलो भायर सरलो नितळ लेगून भायर सरना जाणा तुमी जाणा चडशे बायलो तुमी भुरगे जल्मताले ते नितळ लेगून भायर सरना पयलां भुरग्याक नितळ कोरची पडटा वय वना वय थोडी ना म्हणटा दिसता म्हाका थोडी भुरगे नितळ लेगून भायर सरना कुसव्यांतले सगळें मेळ भायर सरता वय वना नितळ लेगून भायर सरना आनी मागीर नितळ कोरचें पडटा बाबडी न्हू म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतलो विंगडो भायर सरलो हांव विंगडो भायर सरलो जाल्यार हांव विंगडो वचूंक जाय सगळ्यो भांगराच्यो आनी डायमंडाच्यो आनी पयशांच्यो पेट्यो भरल्यो म्हूण त्यो व्हरोंक जायना आनी कोण व्हरोंक सोदता जाल्यार व्हरोंक मेळचें ना व्हरोंक मेळचें ना म्हणटकीर म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतलो हांव विंगडो भायर सरलां आनी विंगडो हांव परत वेतलो विंगडो हांव परत वेतलो मागीर सर्वेस्परान दिलें सर्वेस्परान काडून व्हेलें
सर्वेस्पराचे नाव व्हड जावं. सी काय बरी उतरां पळय ती. ही उतरां म्हणटलो मनीस केन्ना सुसायड करचो ना. ही उतरां म्हणटलो मनीस केन्ना निराशीपण भोगचो ना. ही उतरां म्हणटलो मनीस एकसुरो वाटसुरो केन्नाच जावचो ना. कित्याक देवान दिलें आनी देवा तुजें नांव. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. काय बरी उतरां ही. कितले संतोशाची खबर ही. कितलें बरें वखद हें. देवान दिलें देवान वेलें देवा तुजें नांव. देवान दिलें आनी कित्याक वेलें. कोण विचारता. कोण विचारता. आमी मनीस विचारतात. तुवें वतलो जाल्यार दिल्लें कित्याक. तूं कोण रे भाव म्हज्या. तूं वतलो जाल्यार दिल्लें कित्याक. कोणाक विचारता आमी. म्हळ्यार आमी देव जाले आनी तो मनीस जालो. तूं वतलो जाल्यार तुवें कित्याक दिल्लें. आनी हिंगा मनीस हे प्रश्नांची प्रश्न विचारून मनीस निराशी जाता. जिवितांत तर खुशाल जावंक सोदताय. एकसुरपण पयस करूंक सोदताय. देवा तुवें दिल्लें देवा तुवें वेलें देखून तुजें नांव हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ही उतरां तुजें एकसुरपण पयस करतलीं. हो सांगात देवा सशी तुका अदीक घट करतलो. आनी हो देव तुजें फ्रस्ट्रेशन पळय आहा तुजें एकसुरपण आसा ताची जुयत व्हरूंक तुका बळ मेळटलें. कित्याक हो देव तुजे बरोबर आसा. देव तुजे बरोबर आसा. पावडे न्हू जायते पावटी जायते जिवितांत अस्कोताय येतात. जायत्यो अशी एका चेडवाची खबर सांगतात. हें चेडूं कुड्डे दोळ्यांनी कुड्डे. दुसरें कानांनी बेरें बेड्डें. दोळ्यांनी कुड्डे कानांनी आनी जीब आसून मोने. कुड्डे बेरें आनीक कोणाक जाय अशें चेडूं. कोणाक जाय. आनी कित्याक उपकारता असलें चेडूं. संवसार कितें काळोख उलोवपाचें कितें कांय ना. संवसारांत जायते भाशेन आवाज येतात कांय आयकूंक. हे चेडवाचें जिवीत तें. पूण हे चेडवान निराशीपण भोगलें ना. हे चेडूं संवसाराक व्हडल्यान फामाद जालें. कुड्डे मोने आनीक हो संवसार ताणें गाजयलो. कोणें कुड्ड्यान मोन्यान आनीक बेऱ्यान. हे कुड्ड्यान दोळे आसल्यांक वाट दाखयली. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हे कुड्ड्यान दोळे आसलेल्यांक कितें दाखयली. वाट दाखयली. मोने आसलेल्यांक उलोवंक शिकयलें. तें मोने पूण तें दुसऱ्यांक उलोवंक शिकयता. येता तुमच्या मनान. तें कुड्डें पूण दोळे आसलेल्यांक तें कितें करता. वाट दाखयता. तें मोने जाय पडटा आमी देवाक वाखाणूंक देवाचें उतर वाचूंक आमी कितें मोनी. कोणाचें कितें बरें उलोवंक आमी कितें. पूण देंवसार येयलो मानगें पयलें तुमी न्हू. तेजे हेच व्हडलें तोंड उक्ती जालें. कोणाक खबरो करूंक कोण नाका. पूण जीब आसून मोने आनी कान आसून बेड्डें बेरें. ते चेडवाचें नांव हेलन केलर. हेलन केलर हें कुड्डें मोने आनी बेरें पूण जिवितांत निराशीपण भोगलें ना.
अरे हांव मोने कित्याक जल्मलें, हांव बेड्डें कित्याक म्हणून काडटा, हांव कुड्डें हो येदो व्हडलो संवसार म्हाका आसून फायदो कितें ना. हे चेडवान हेलन केलर संवसाराक उजवाडिलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. ल्हान वस घडल्या पुरो आमच्या जिवितान जालें पंक्चर. पोसगडे कशी आमचें जिवीत. बोमाटो म्हण जाणात न्हू, बोमाटो बलूनाची भाशेन आमचें जिवीत. कितें जाता, बलून केदो मोठो जावं तो, बोमाटो केदो मोठो जावं तो, इल्लो कांटो तोपल्या पुरो कितें जालें, फुटलो ढाम करून. क्रिस्तांव जिवीत अशें दिसता. इल्लें कितें खंयचे कडेन कितें इल्लें तोपलें ढाम काबार सगळें चल वयता. तुमी म्हाका पुरोवपाक गरज ना, हांव सा होणान पयलें न्हिदता. असलें जिवीत देवाचें जिवीत न्हय. असलें जिवीत जिवंक देवान आमकां हे संवसार रचूंक नात. असलें जिवीत जिवंक देवान आमकां हे आमचे बरोबर देव आसा. असलें जिवीत न्हय. निराशीपण भोग नाका. थोड्यांक झेम पडना, बाबड्यांक झेम पडना. अरे ती वस्तू वसून दी, सोडून दी. बोमाटो जायनाका. तुका केलो फू करून फुल्लो आनी इल्लो कांटो मारलो ढम करून फुटलो आनी काबार जालो. खंय बोमाटो खंय आहा. बोमाटो जायनाका. डोंट बी अ बलून. बाबडी न्हू, जिवीत फ्रास्ट्रेशन देवा विणें जावं येता. म्हाका उरता सुद्दां एका म्हज्या ऑल्टर सवस तेन्ना पाद्री जावंक ना हांव. बरो भुरगो काडलो आनी इंटरव्यूक गेलो. आनी इंटरव्यूक गेले कडेन हांव नको कितें जालें, हो भुरगो फेल जालो. म्हूण घरा आयलो आनी काडलो आनी आपल्या श्रीमान जनेलां दारां बंद केलीं आनी व्हडल्यान म्युजीक घातलें, स्पिकर घातले आनी गोड घेतलो. अरे बाबा कितले इंटरव्यू आहात ह्या संवसारान. म्हाका सांग, हे संवसार कितले बेकार आहा ते जियेनात. एकूच कंपनी आहा. आनी कोणें सांगलें यू आर लुजर इन दीस वर्ल्ड. कोणें सांगलें तुका तूं ह्या संवसारान हारलोलो म्हूण. देवाची विश्वास दवर, देवाची भावा दवर. तुज्या जिवितांत ज्यो वस्तू घडनात, तुज्या लागीं ज्यो वस्तू करूंक जायनात, त्यो वस्तू देवा लागीं करूंक घडटा म्हूण देवाची भावा दवर. हालेलुया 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 हालेलुया. तुजो बरवासो सोडिनाकाय, तुजी वो शेवट अशी चिंती नाकाय. ह्या मनशा लागीं जायना पूण देवा लागीं सगळें पळयत पुस्तक ते करात. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. लुकाचें शुभवर्तमान पयलो हावेसूर वडी 30 आनी 7, पेज नंबर 1859. 1859 verse 37. कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच. आनी पावटी, कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना. हांव सोप मानता. देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना हें हांव सोप मानता. तेन्ना देवाची कृपा मेळटा, देवाचो आशिर्वाद मेळटा,
देवाची बोळ मेळटा आनी जे जायत वस्तू आमी करूंक शकना तें देव देव हालेलुया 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 म्हजे लागीं जायना खरें पूण देवा लागीं जाता म्हण हांव सत मानता पूण रिसंटली 2-3 दिसां फाटीं एक फामील आयली हांगासर बरें पयसान आयली सुदीत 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 साणत सुदीत आयली आनी फादर म्हण लागली बोडीची बरो वावर करी 2 वर्सां सुमार जालीं कितें ना काम ना आतां जियप कशी घरा फुडें व्हरप कशें कशें व्हरपाचें फुडें फादर आयज यो फाल्यां यो आयज यो फाल्यां यो ह्या म्हयन्याक वच त्या म्हयन्या वच ह्या म्हयन्या वच त्या म्हयन्या वच ह्या म्हयन्या वच त्या म्हयन्या वच सगळें हांव रावतां ओके येत्या म्हयन्याक 15 तारीख वचपाचो 15 जाली 20 जाली 30 जाली कांय खबर ना फादर म्हजे बरोबर देंवलोले एक वियाज मार दुसरी वियाज मारली हांव बावडा हिंगा आहा फादर म्हजे खातीर माग म्हजे खातीर माग निराशेपण येता कित्या फुडार अशे प्रश्न येतात आनी म्हणलें देवा कडेन भावातूर देवाचेर भावातूर भावातूर आनी देवाक सांग देवा तुजे लागीं जायना म्हणलोलें कांयच बाबात दवर आनी देवाक सांग तुजे लागीं जायना म्हणलोलें कांयच ना दुसरे दिसाक फोन आयलो फादर देव बरें करूं कितें जालें गो बाय ना फादर आनीक 5 दिसांनी चोड म्हण सांगला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पण आमच्या जिवितांत सुसायड करूंक एक सुरपण हाडूंक आमचे लागीं वस्तू घडोनात हें कितें तें कितें प्रश्नांची प्रश्न इन्फेरिटी कॉम्प्लेक्स हांव कित्याकूच उपकारना म्हजी बायल कित्याक म्हजी भुरगीं कित्याकूच उपकारना ती भुरगीं बरीं हुशार ती भुरगीं बरीं दिसतात भुरग्यां मदें वीज घडटा केन्ना टिचर म्हणटा तूं बोंडो मामी बी तेंच म्हणटा सगळे म्हाका बोंडो म्हणटात इडियट गूड फॉर नथींग अरे हे मनशाक सुसायड करूंक जिवीत काबार करूंक वता पूण बाबा न्हू म्हजे लागीं घडना पूण देवा लागीं घडटा हांव देवा बरोबर जियेता आनी देव म्हजे बरोबर जियेता हालेलुया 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 पण आनीकूय वस्तू आहात ज्यो आमकां आमच्या जिवितांत निराशीपण आनी पिडा घेवन येतात तातूंतली आनीक वस्त म्हणल्यार बरें चिंतप न्हय वायट चिंतप कितें चिंतप वायट चिंतप आनी वायट चिंतल्या मनशा बरोबर न्हू भोंवशी ते हें वीक कितें करतात तुज्या मनान घालतात सर्पाक घांस मारून सर्पाच्यान विका बगर आनी कांय दिवपाक जायना तेका लागून ते मॅजिशियन बी हे म्हणटा आमी ते पू करून वाजयताय चले आमी आनी मागीर ते सरप ते कितें करताय जाणा पयलीं कितें करताय तेजे दांत काडटाय कित्याक आं ना वीक गेलें ना कितें गेलें दांत काडल्या उपरांत वीक आसता पूण ते हिंगा ते दांत पडहाय न्हू त्या दांतांतल्यान तो वीक घालता तेणें घांस मारलें म्हणटा घांस मारपाक दांत काडल्या उपरांत वीक आहा तेजें पूण तूं घांस मारपाक कितें नाय दांत नाय घांस मारल्यार वीक येता कळ्ळें म्हणटरी तूं नाका त्या मनशा बरोबर हिंगा थिंगा भोंवता हे सरप काडटाय तुजें वीक घालता आनी मागीर ते वीक घेवन तूं भोंवता नाका जाल्ल्यो आयडिया दिवपी आहात नाका जाल्ल्यो आयडिया दिवपी आहात पण बाबा न्हू असले मनशां बरोबर भोंवपी बरें न्हू असले मनशां बरोबर भोंवपी बरें न्हू
एका तरणाटीची खबर अशी सांगतात एक बरो तरणाटो खंय हुशार तरणाटो बागेवन घरा बेतल्यान तांचे घरान मागणें बी आसलें काडलो आनी एक दिसा खंय ताणें कोण खंय थिंगा आयिल्ले सांगूंक देव ना म्हणून आपूण सदां देव आहा हें आयकतालो कोण आसा म्हण आयकतालो देव आहा म्हण आयकतालो आनी आयज हांव कितें आयकतलो देव ना कित्याक म्हणटात ते हें आयकूंक म्हणटा हुशार तरणाटो गेलो आनी ताणें खंयसर थिंगा एक एग्जाम्पल दिलें देवाची मुर्ती कोणें चोरली इमाज कोणें चोरून व्हेली म्हणून कितें करचें पडलें देवाची इमाज चोरून व्हेली म्हणून मागीर कितें करचें पडलें कोणाक सांगचें पडलें कितें करतलीं कोणाक कंप्लेन करचें पडलें पुलिसांक न्हू आमचे कॉपेलान आमचे इगोजी चोरी जालो कंप्लेन करचें पडलां वय ना मागीर पुलिसांक कंप्लेन केलें हे म्हणटात अरे देवाची इमाज खंयच्या चोरान व्हरली देवाक खबर ना पुलिसांक कशी खबर आसतली पण देव बी कोण देवाची इमाज कोणें व्हेले ती कोणाक खबर आसूंक जाय देवाक न्हू दिवान खंय आहा आनी ह्या भुरग्याचो बाबात आल्लो आनी ते सस्तान ताणें मागणें करपाचें सोडलें देव खंय आहा बेश्यो खबरो हे फटोवपाच्यो खबरो पयशे करपाच्यो खबरो टायम पिड्यार करपाच्यो खबरो मागणें घेयात मिसाक घेयात कुमसार जायात हें करात मागणें करात पुस्तकां कांय ना देव बी कोण ना हें ताच्या मनार रिगलें मागीर कोण सांगता आत्मा आसा म्हूण प्रश्न येयलो आत्म्याचो आत्मा आहा म्हूण कोण सांगता तुवें चोयला हांवें चोयला तुवें चोयला हांवें चोयला एक गजाली जावंक लागल्यो आनी मागीर आत्मा ना म्हणूंक लागले मागीर कितें उरलें आत्मा उडयलो मनशाचो कितें उरलें कूडच उरली वय ना आत्मा ना जाल्यार फक्त उरली कितें कूड आनी मागीर कूड कित्याक दिल्या पिवपाक जाय तें जेय बरें जेय नागोवन फटोवन जेय आनी मागीर पी बरेंच मार कप मार अरे कुडीक सॅटिस्फाय करूंक जाय इतल्यान काबार जायना अरे जाय ते बायलो आहा जाय ते चेडूं आहात कुडीचो संबंद कर हिंगा थिंगा रेड लायट एरिया भोंव ही कुडीची गरज कम ऑन एन्जॉय इट जेवप पिवप आनी कुडीचो संबंध कित्याक कुडीक जाय आनी हे भाशेन हो तरणाटो सांडलो इतलो सांडलो ते प्रॉस्टिट्युशनाक वचूंक लागलो कुडीचो धंदो करता ते सगळ्यांनी वचूंक लागलो आनी करून करून ताणें चिंतलें आतां बरें जेल जालें न्हू कुडसां बरी जातली वाव कमॉन जिमा वयतलो आनी कितें करतलो हें करतलो तें करतलो बरेंच मारतलो आयज हें कप फाल्यां तें बरें ब्रँडी आनी विस्की आनी सगळें मारतलो वाव कमॉन आय एम लिवींग लायक अ किंग आयज हें चेडूं फाल्यां तें चेडूं ह्या प्रॉस्टिट्युशनाक त्या प्रॉस्टिट्युशनाक अशें सगळें भोंवत रावलो आनी सर शेवटी पिसो जावपाचो येयलो पिसो हुशार चेडवो बरी बरी सपनां चिंतलीं आवय बापायन ताणें चिंतलीं आनी सगळें काळोखान हे सगळें नाका जाल्ले चिंतनांनी ताचो फुडार पिसुल्लो आनी मागीर कोणें तरी ताका झेमपणां जाली जेवण आसना जेन दिसना न्हीद पडना सगळें फ्रास्ट्रेशन आयलें जिवितान हे सगळे आयडियर पळय आसले न्हू नाका जाल्ले आयडियर अरे कूड दिल्या एन्जॉय करपाक कोण सांगता काजार जाल्या उपरांत काय कोण काजार कोणें केला मनशांनी केला ही सगळीं चेडवां आहा ती तुका मरे तुका जाय तेका वरां उजार कर रेप जावपाक लागल्यो आनी सर शेवटी तो देवाक उलो मारता देवा तूं खरें आसा आनी मागीर तो इनर हिलींग रिट्रीटाक कोण तरी ताका धरून वता आनी असो हो भुरगो साल्वार जाता हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया. नाका जाल्लो गोबर माती घेऊन जाय ते मनीस भोंवतात. गोबर माती धूल घेऊन भोंवतात. ते जर आमच्या मनान घालीत, आमच्या भुरग्यांच्या मनान घालीत, ते ह्या वायटाचे गुलाम जाले. वायटाचे गुलाम जाले आनी दुयेंस वाडलें. पवणू आनीक येतात ती म्हणल्यार जायते नाका जाल्ल्यो सुयो, नाका जाल्ल्यो सुयो पिडा घेवन येतात. नाका जाल्ल्यो सुयो. ह्या वेळार एका तरणाट्याचो उदक आसा, एक बरो हुशार तरणाटो खंय, बरो शिकपी, बरो शिकलो आनी लोक खुशाल जालो. आमचो एक तरणाटो बरो शिकला. इतलेंच बरो शिकून एक बरो दोतोर जालो, फेमस डॉक्टर. सगळें काय मुखार म्हळ्यार खुशालकाय वाडली. कितें म्हणून आमच्या गांवांत एक तरणाटो, आमचो मुल्लो एक तरणाटो, एक व्हडलो हुशार कोण, दोतोर. पूण कितें जालें, दोतोराच्या जिवितान आयले फातूर. लोक खुशाल जालो. आमचो एक तरणाटो, आमचो एक गांवचो भाव, एक व्हडलो दोतोर म्हूण. पूण ताच्या खऱ्या जिवितान तो एक फातूर. कितें घडलें ताच्या जिवितान? ताच्या जिवितान थोडेफार कितें आसता न्हू, मातशें वयर चोटा अशें न्हू. आमची पांखां बी कितें जाता ती वयर चड वयर चडटा आमी. कितें कर रे, कसो जिया रे, कोण सांगता कुमसार आनी देवान धर्म खबर कोण चयला ते सगळें बरोबर आसा. वयल्या वयर तें जिवीत भितरल्यान कांय आसना. पूण ह्या तरणाट्याच्या जिवितान, ह्या दोतोराच्या जिवितान एक पाडी सूय आयली. ती म्हळ्यार ड्रग्सांची. कशी सूय आयली? ड्रग्स. आनी हो दोतोर जालो ड्रग्साचो दोतोर. ह्या ड्रग्सांनी ताका गुलाम करून दवरलो. आनी लोक बाळो खुशाल जावन रावता, कितें आमचे मदें कोण येता म्हूण. पूण ताच्या खऱ्या जिवितांत कितें येता? फातोर. गूड फॉर नथींग. कित्याक उपकारना. हे ड्रग्स घेयना बाबा, तेच्यान जायना. आनी म्हाका सांग, एक दोतोर बेवदो, एक दोतोर ड्रग्स, वयतली तुमी? वयतली? कोण वचपा? आनी मागीर ताका रियलायज जाता, ही वायट संवय म्हज्या जिवितान हांवें हाडली आनी हांवें म्हजीच वाट लायली. कितें करूं आतां? आनी तो जेजू गुलाम मारता. Romans chapter 10 verse 9. Bagin Paulo Romkaran Burlichit Dava Avisur Odi No. Romans chapter 10 verse 9, page number 2048. Page number 2048, 2048, verse 9. Kores Jesus sumi, kore Jesus sumi, kore Jesus sumi. Magir तुझ्या तोंडान उच्चारून तू वळखून घेशी. जेजू सोमी, जेजू देव, जेजू धोनी, जेजू म्हजो भरवसो, जेजू म्हजो पेकयणार, जेजू म्हजी खुशालकाय, जेजू म्हजी वाट, सोत आनी जिवीत. हें तूं सोत मानून घेशी. आनी देवान ताका मेलेल्लो पुनर्जीवन केलो म्हूण काळजांत तावन बाबा दोर्शीचा जेजू मेलो आनी जेजू कितें जालो? जिवोन जालो. मेलो आनी जिवोन जालो. काळोखान गेलो पूण उजवाडांतलो उजवाड सासणाक उदेलो. जेजू
कोसळ्ळो आनी कोसळ्ळी ताणें जुयत व्हेलें मागीर आनी तुका तारण मेळटलें हे तरणाट्यान सोत मारलें ह्या फातर दोतोरान सोत मारलें आनी ताचें जिवीत बदललें ताचें जिवीत बदललें आनी ड्रग्सांनी ताका सुटका दिली कसलीय पातक काळोख जी जिवितान आसा जेजू सोमी म्हूण कितें म्हूण जेजू सोमी जेजू मेल्यान रचून जालें म्हूण तोंडान उचार आनी काळजान कितें कर सोतमान हालेलुया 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 कसली तुज्या जिवितान आडकोळ आसूं कसली नाका जाल्ली सूय वायट सूय पाडी सूय आनी एक बायल म्हणूंक लागली फादर म्हाका न्हू बोगोर बोगोर उतरां येतात गाडी मारपाच्यो कसलीं उतरां येतात बोगोर बोगोर हांव तर व्हडल्यान म्हणना मना तरी येतात थोड्यांक हांव व्हडल्यान पळय धाकटी पळय हे न्हू म्हजी सकयल धाकटी भुरगीं तांकां फाडा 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 करून शेवटी ना शेवटे मागीर म्हणलें बरें आहलो तुवें एक बरो बूक बी बरयलो जाल्यार कसलो फादर कितें करूं वचनात ह्यो गाडयो थोडी पळय पाद्री माद्रीक लिवन गाडी मारता हांव व्हडल्यान मारना जाल्यार मना तरी केशी सोडनात म्हाका सकाळीं उठल्या उपरांत मागणें कर सकाळीं उठल्या उपरांत मागणें कर ह्यो गाडी तुका सोडटल्यो कितें कर मागणें कर कितें मागणें कर बूक ऑफ साम 51 Psalm 51 स्तोत्रांची पुस्तक पन्नास आनी एक ओडी 15 हें मागणें कर कितें मागणें तें पेज नंबर 950 950 मोचे ओंठ उगोड सर्वेस्परा मोजे ओंठ उगोड सर्वेस्परा आनी हांव तुजी वाकाणणी कोत्तलो हांव तुजी वाकाणी म्हूण सकाळीं उठल्या उपरांत म्हजें ओंठ उगोड सर्वेस्परा आनी हांव तुजी वाकाणणी कोत्तलो म्हणजे आयज हे म्हज्या मनान हे म्हज्या ओंठांनी आनी हे म्हज्या काळजान कोणाचें उतर देवाचें उतर आनी मागीर येता येता तो ना ती पळय आनी म्हणूंक लागली फादर 9 दीस केले हांवें आनी 9 दिसां भितर मन गाडी सगळें नितळ जालें आनी आतां म्हाका ती उतरां येनात पूण आतां हांव म्हजे भितरल्यान कुशाल आसा हालेलुया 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 पळोवन हो प्राचीन काळ आमकां नवसणी हाडटलो काळ देवाच्या संबंदान वाडयतलो काळ तरेकवार वायटांतली सुटका दितलो हो वेळ जेजूक लागीं सर आनी खंयचे हितूरलो जेजू आमकां सुटका दितलो दिवंकूच जाय कित्याक हो भावात आमचो पळयात जॉन चॅप्टर 8 वर्स 36 जुवांचे शुभवर्तमान 8वा विसूर वडी 30 आनी 6 पेज नंबर 1940 1940 chapter 8 verse 36 हे पासत पूत जर तुमकां स्वतंत्र करीत देव आमकां सुटका दिता देव आमकां सोडयता देवाचो पूत आमकां सोडून धाडतो हे मनशाक सोडून दिवचे खातीर ताका कितें करचें पडलें कितें करचें पडलें कितें केलां गो जेजूक खुर्सार मुचे पडलें पूण देवाचो पूत जर तुमकां स्वतंत्र करीत तो तुमी खरेपणी स्वतंत्र जातलीं देवान तर आमकां सुटका दिली आमकां सुटका सुटका
हालेलुया Hallelujah. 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 बाबा ह्यो वेळार तुमच्यो वस्कतायो तुमच्या जिवितांतल्यो वस्कतायो तुमच्या घरांतल्यो वस्कतायो तुमच्या वावराची स्वातीवेल्यो वस्कतायो ह्या वेळार देवाक सांगात काळोखान तूं चलशी निराशेपणान तूं चलशी एकसुरो तूं सांडशी भियेनाका भियेनाका सोमी तुज्या सांगाताक आसलो आसा आनी सदांकाल आसतलो सोमी मोसोगोली कायस म्हाका उणेना सोमी मोसोगोली कायस म्हाका उणेना सोमी असो गोली कायस म्हाका उणेना सोमी मोसो गोली कायस म्हाका उणेना सोमी मोसो गोली कायस म्हाका उणेना सोमी मोसो गोली कायस म्हाका उणेना आनी वेळार ताचो आशिर्वाद ताचो सांगात ताचें बळ आमची शक्ती हे देवाक सगळो संवसार सगळे मनीसकूड आयच्या दिसा वाडदीस मनयतलीं ऑपरेशनां आसात जावं परदेसांत आसात भायल्या देशांनी आसात आमच्या तरणाट्यांक खंय तरी एक वार जिविताचें निराशेपण एकसुरपण भोगतल्यांक दुनिया आमकां बळ आनी शक्ती दियान तांचेरूच आशिर्वाद घाल आनी सगळी मागणी एकठांय करून जेजून शिकयलें मागणें म्हणुया आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राय सामकें येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत आसा आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकवल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तरणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन आनी वेळार बाबडनो मारिया आमची आवय तिच्या जिवितांत जायते निराशेपण एकसुरपण आयलें पूण देवाची खुशी देवा तुजें नांव व्हड आनी सगळीं मागणें एकठांय करून जेजून शिकयलें मागणें म्हणुया आमच्या बापा नमान मारी कृपेन भरले सर्वेस तुझे ताय आसा उसऱ्या मदीं तुसदो आनी सदोस आपोचेसु भगीन माये देवाचे माये मा बाबेंग ती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन